आमच्या मोगाळ असर्यांगार सांत अंतोनीचे पवित्र रेलेकेची वा जिबेची दाबाची परब या 2025 जुबलेवाच्या वर्साच्या फेब्रुवारी 15 सोनवारा कुंदापुरांतल्या लोका आकर्षक केरेकट्टे सांत अंतोनीच्या पुणशतांत व्हडा संभ्रमान आचरण करता। फेस्ता दिसा सकाळी 10:30 वरार उडुपी दिएसीसीचो बिस्प अदीक मनादीक दोतोर जेराल्ड आयझक लोबो कोंकणी भाशेंत मीस भेटयतलो आनी सांजेर 4 वरार शिवमोग्गा दिएसीसीचो विगार जेराल भोव मनादीक मॉन्सेंजर स्टॅनी डिसोजा कन्नड भाशेंत येवकरिस्ताचे आराधन सोलोन व्हरून मीस भेटयतलो। त्या दिसा सर्वांक दोनपाराच्या जेवणाची मांडावळ आसतली। येया जुबलेवाच्या या वर्सा पुणशताची भेट करा आणि देवाची भरपूर कृपे आशीर्वादां जोडून घेया। तुमचो मोगाळ पुणशताचो रेक्टर बाप सुनील वेगस। या सकाळच्या वेळा समयाच्या हजीरपणात आम्ही असाव। हो वेळ कृपेचो वेळ, हो वेळ जेजून आयच्या दिसा आमच्या बसो फाव केला। ही घडी आणि हो वेळ जेजूच्या हाजीरपणात सर्व आमी हांगासर आयल्या। ही घडी बर देवाच्या हाजीरपणात रावंक आमी प्रयत्न करया। मोगळा बापा तुका आमी अर्गां दिता ह्या सकाळच्या वेळा बसतो। तुझ्या पुताच्या नावान आमी हांगासर सांगाता मेळ्ळे हो। तुका महिमा दिवंक, तुका आराधन करूंक, तुझ्या नावान आमच्या जिवितांत वृद्धी जोडूंक आमी हांगासर आसा। हे सकाळचे मागणे हांगासर आमी करसूंचो वेळ, आयच्या मिसाचें बलिदान आनी हर एक संगती आमी हांगासर जें कितें करता तुका मानता तशें जावच्याक बापा तुज्या हाजीरपणान आमकां भर, आमची काळजां तुज्या शांतीन भर, आमची मनां तुज्या कृपेन भर। हो थोडो वेळ तुज्या मुखार रावंक, तुजो अनुभव सोडोवंक, तुज्या शांतींत आमी वाडोवंक आदार दी। दिव्या मेघालया सम्याक आमच्या मध्ये येवकार मागया। सक्रामेंतांतल्या जेजूक आमी स्वागत मागता आसतना स्वामी ह्या घडये संतोषान आमच्या मदें आसता, आमच्या मदें तो येता। म्हजे खातीर, तुजे खातीर, हर एकल्या खातीर तो येता। भक्तीपणान जेजूक आमी येवकार करया। नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपारली पोनाशा। नमो नमो सडवणदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखचा। नमो नमो जेजू क्रिस्ता, उंड्या रूपारली पोनाशा। नमो नमो सडवणदारा, सक्रामेंतांत आमकां राखचा। सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला। देव पडली पोन तुवें उंड्याचे रूप घेतला। उंड्या वायनार्य तूं आमचे खाण रावता। आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता।
सर्गीचो देव तूं आमकां मेळोंक रावला देवपण लिपोवन तुवें उंड्याचें रूप घेतला उंड्यार वयतार येवन तूं आमचे संगी रावता आमच्या मोगान भरून तुका समर्पिता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपार लिपोनाच्या नमो नमो सडवणदारा सग्रामेंतांत आमकां रक्षा जिन्येचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या तुजे तन पुजोवन आशेवन हांगा रावल्या येशू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये जिन्येचें सूख दूख तुका सांगूंक आयल्या तुजे तन पुजोवन आशेवन हांगा रावल्या येशू ये आमकां मेळोंक तूं ये तुजे कृपेचे देण्या भंडार घेवन ये सगळे आमी सांगता गावया नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपार लिपोनाच्या नमो नमो सडवणदारा सग्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपार लिपोनाच्या उंड्या रूपार लिपोनाच्या आमच्या सडवणदारा नमो नमो सडवणदारा सग्रामेंतांत आमकां रक्षा बोलतना आमी गावया नमो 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 जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपार लिपोनाच्या सोम्याचें आराधन करया नमो नमो सडवणदारा तुमची काळी सोम्या ते उबारा सग्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू व्हडल्यान आमी गावया उंड्या रूपार लिपोनाच्या नमो नमो सडवणदारा सग्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपार लिपोनाच्या आमच्या सडवणदारा नमो नमो सडवणदारा सग्रामेंतांत आमकां रक्षा हालेलुया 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 आपका जेसु हर गाणी होगला आपका सुम्या जेसु हर गाणी होगला आपका सुम्या जेसु ओ सकाळी सो दिसायच्या दिसा पाव केल्ल्या बसून
माझ्या जिवितांत जायती आसर या आजा बाजू केल्ल्या बसोत हांगासर ह्या घडये तुवें म्हाका ओडून हाडल्या बसोत सगळ्या कुटुंबा खातीर हांव आज हांगासर आसा जेजू तुज्या पवित्र नांवान हांव हांगासर आसा तुज्या पवित्र नांवान आयच्या दिसा सांगात आमी मेळ्ळ्या जेजू तुज्या पवित्र नांवाक स्तुती आनी महिमा जेजू तुज्या पवित्र नांवाक महिमा आनी स्तुती जेजू हालेलुया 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 सम्याची वटल्यान स्तुती करया सगळी आमी एका मनाची एका काळजाची जाव सम्याची स्तुती करा वटल्यान सम्याची स्तुती करा कैसा देवाची स्तुती जाता थंयसा ताची पदवी आनी सकत ताची पदवी आनी कृपा ह्या घडये बडोन आसा जेजू तुजे खातीर आयला जेजू तुजे खातीर हांगासर राखून आसा जेजू तुजे पासून हांगासर हाजीर आसा बगाच्या भवानी भयणी ह्या सकाळच्या वेळा तू जेजूक सोदून आयला नाही बघा जेजू तुझे बसोत हांगासर आसा जेजू तुका सोदून आयला तुझे काळीज पळोवंक आशेता तुका पळोवंक तो आशेता तुज्या नांवान तो उलो करता ह्या घडये ह्या सकाळच्या वेळा जेजू तुझे बसोत तुझ्या कुटुंबा बसोत हांगासर आसा ह्या जेजू वळखून घे ह्या जेजू वळखून घे जेजू बोलाव मार जेजू म्हज्या सोम्या जेजू म्हज्या सोम्या जेजू म्हज्या सोम्या म्हजी काकूळ कर म्हजी काकूळ कर म्हजी काकूळ कर तुका वर्गां दिता तुका वर्गां दिता तुका तुजे राम बरवस्ता तुझे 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 राम बरवस्ता अर्गा तुका जेजू अर्गा तुका जेजू सगळा तुका जेजू महिमा तुका जेजू आराधना तुका जेजू आराधना जेजू आराधना जेजू हालेलुया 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 परतून वटल्या थळान आमी गवया सम्याक हरसून गवया नमो नमो जेजू क्रिस्ता आमचे हात सम्या मुखार अशे उबारून धरया सगळे तुज्या जिवितांत दिवचो तत्सो जेजू हांगासर आसा तुका कितें जाय मतीची शांती समाधान तुज्या जिवितांत जे कितें गरजेचें आसा पवित्र आत्म्याचें बळ ताची सकत सगळे दिवचो धनी आनी सडबडदार हांगासर आसा जेजू मुखार तुमचे हात उबारून धरा वटल्यान आमी गावया महिमा नमा नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाले पोनाशा नमो नमो सोडवणदारा साक्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाले पोनाशा नमो नमो सोडवणदारा सर्पद्वी आनी महिमा तुका सम्या साक्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाले पोनाशा नमो नमो सोडवणदारा साक्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाले पोनाशा नमो नमो सोडवणदारा साक्रामेंतांत आमकां रक्षा नमो नमो जेजू क्रिस्ता उंड्या रूपाले पोनाशा नमो नमो सोडवणदारा साक्रामेंतांत आमकां रक्षा म्हज्या उपरांत म्हणा
सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करता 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 तूं म्हजें बळ तूं म्हजें बळ सर्वेस्पर म्हजें खडप सर्वेस्पर म्हजें खडप हांव ताका शरण येता हांव ताका शरण येता हांव ताका शरण येता हांव ताका शरण येता अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेजू अरदान तुका सुम्या जेजू अर्दान तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 मगचनो देवाचें उतर कीर्तन 18 आमकां सांगता सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो परतून म्हणा सर्वेस्परा तूंच म्हजो दिवो म्हजो देव काळोखांत उजवाड फकयता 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 अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेजू होगलाब तुका सुम्या जेजू होगलाब तुका सुम्या जेजू होगलाब तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू हालेलुया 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 कीर्तन 34 सांगता मोगाच्या भावानी बहिणी ताचेर नदर लया म्हणया ताचेर नदर लया ताचेर नदरलया आणि तुमचे मुखामळ परजळतले आणि तुमचे मुखामळ परसळतले ताचेर नदर लया ताचेर नदरलया आणि तुमचे मुखामळ परजळतले आणि तुमचे मुखामळ परसळतले तुमचे मुखामळ परजळतले तुमचे मुखामळ परसळतले कीर्तन 13 आमकां सांगता मोगाच्या भावानी बहिणी हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पातयेता सर्वेस्परा हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पातयेता सर्वेस्परा व्हडल्यान आमी म्हणया आमच्या काळजाचे गुणेतान व्हडल्यान हांव तुज्या विश्वासी मोगाचेर पातयेता सर्वेस्परा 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 म्हजें काळीज म्हजें काळीज तुज्या तारणांतय संतोषतले तुज्या तारणांतय संतोषतले तुज्या तारणांतय संतोषतले तुज्या तारणांतय संतोषतले अर्गा तुका सुम्या जेजू अर्गा तुका सुम्या जेजू होगलाब तुका सुम्या जेजू होगलाब तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू महिमा तुका सुम्या जेजू आराधना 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 तुका सुम्या जेजू जिवीत असो उंडवतो सुम्या आमकां मोगाचो हे गीत आमी गावया जिवीत असो उंडो आमकां मोगाचो आमी भुकेवन तानेवन तुजे सरशी येता तुजे शिवाय आमकां जीव ना खंयसर आमी गेल्यार आमकां समाधान ना जेजू तुज्या सावळेंत आमी रावंक आश येता तुजे मांस आनी रगत सेवन आमी दादोशी जाता तुजे परी आमचो मोग करचो कोणूच ना कित्याक आमी जायते बोडी जायत्या जाग्यांनी जायत्यो संगती पासत सोदुल्ले आसा बडयल्ले आसा आमी कितले सोदल्यारी कितले बडयल्यारी जायते बोडी दार उक्तें जायनातले वेळार तुजे मुखार दिंबयेर पडले वेळार तुका उलो मारले वेळार सोम्या आमची काकूळट कर म्हणले वेळार तुवें आमकां निराशी करूंक नाय केदींच आमकां निराशी करूंक नाय सोम्या देखून तुजेर आमी पातयेता तुजेर आमी विश्वासता जिवीत असो उंडवतो आमकां मोगाचो जिवीत असो उंडवतो आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिवीताचो उंडवतो आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो जिवीत असो उंडो जिवीताचो व्हडल्यान आमी गावया समयस्त आमी गावया मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो
आमच्या आत्म्याचो जिवीत असो बुडो जिविताचो हुंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता तुजो सांगात आशेता तुजी कृपा लालेता हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी आचरेता आराधन आराधन स्वादी sacramenta आराधन आराधन स्वादी sacramenta भक्ती मानान खालत्या काळजान भक्ती मानान खालत्या काळजान करता तुका नमन करता तुका नमन म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा कितलो मोगाळ कितलो कृपाळ आनी दयाळ तूं लाखां गटल्याने लोक आसल्यार सोम्या आयच्या दिसा तुवें आमकां हांगासर हाडलाय आमच्या नांवान आपोवन तुवें हांगासर ह्या सकाळी हाडलाय सोम्या जावं पुरो सकाळी उठतना आमची मोत तुजे थंय नातली तरी पूण ह्या घडये तुज्या मुखार आमी आसा आमी प्लॅन करूंक नातले जावंक पुरो वकालच्या दिसा चिंतले जावंक पुरो वसाचे हांगासर येजे म्हणून आनी आयच्या दिसा तुवें आमकां हांगासर रूप पळोवंक तुवें भाग फावो केला जेजू हांगासर कितलींशीं जाणां आमी सोम्या तुजें दर्शन घेवंक आयिल्ले हांव तुजे तावन आशिर्वाद जोडूंक आयिल्ले हांव आमच्या जिवितांत आसले उणेपण भरती करूंक आयिल्ले हांव आमच्या जिवितांत असले दूख तुज्या लागीं सांगूंक आयिल्ले हांव आमच्या जिवितांत अशें सर उणेपण तुज्या मुखार उमतूंक आयिल्ले हांव तूं आमकां भरून धाडताय शांतीन भरताय संपूर्ण करताय म्हणल्यार बरोवशान आमी आयिल्ले आमचे जेजू ह्या घडये तुज्या मुखार आमी रावता तुज्या झरींतले आमी पियेता तुज्या मोगांत आमी वाडटा तुजो मोग सदांच म्हणजे तें आसूं सोम्या तुजी कृपा म्हणजे तें सदांच आसूं तुजी शांती म्हणजे तें सदांच आसूं तें गीत आमी गावया निन्न हागे प्रीतीसोर यारिल्ल तुजे बरी आमचो मोग करचो कोणूच ना ह्या संवसारांत तुजे शिवाय आमकां केदींच जीव ना सर्वस्व तुजे तावन येता सर्वस्व हांव तुजे तावन घेता आनी संपूर्ण जिवीत तुजे तावन म्हाका येता निन्न हागे प्रीतीसोरिल्ल निन्न हागे जीव कट्टोरिल्ल आमी दोळे आमी दंपया आमचे हात आमच्या हृदयाचेर दवरया हेणे तेणे पळोवचें नाका मोगाच्या भावानी भयणी ह्या उतराची गितां आमी गिताची उतरां आमी गायता आसतना हर एक उतर चिंतून म्हणया हर एक उतर जेजूक समर्पिल्लें जावं दी हर एक उतर आमी गायता आसतना जेजूक सांगले बरें आमी सांगया कित्याक हर एक उतरांत आमी गायता त्या उतरांत ताची सकत आसा आमच्या मागण्या आसा ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಜೀವವು ಯೇಸುವೇ ನೀನೆ ಪ್ರಾಣವು
ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು, ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ. ಎಲ್ಲೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ಹೇಗೋ ಇದ್ದ ನನ್ನನ್ನು, ನಿನ್ನಯ ವಾಕ್ಯದ ಬಲದಿಂದ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಜೀವವ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವನ ನೀಡಿದೆ. ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದೆ, ಜೀವನ ನೀಡಿದೆ, ಹೊಸ ಜೀವನ ನೀಡಿದೆ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಪ್ರೀತಿಸೋರಿಲ್ಲ, ನಿನ್ನ ಹಾಗೆ ಜೀವ ಕೊಟ್ಟೋರಿಲ್ಲ. ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಜೀವವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ಪ್ರಾಣವು, ಯೇಸುವೇ ನೀನೇ ನನ್ನ ರಕ್ಷೆಯು. ಸ್ನೇಹವೇ ಜೀವದಾತನೇ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. ಸ್ನೇಹಿತ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ, ಜೀವ ಕೊಟ್ಟ ನನ್ನ ಸ್ನೇಹಿತ. भक्तीनं मी देवाचे उतार आम्ही ऐकूया. हे उतार ऐकत असताना देवाच्या उतार आईच्या दिवसा आमच्या काळजाने रिगोदी. अपोस्तलागे उलयलो तोचो जेजू आमच्या लागीं आतां उलयता. ताच्या उतरा मुखांतर तो आमच्या लागीं संवाद करता. हांगासर जमलेल्या हर एकल्याक हे उतर वाचता आसतना दुसरे दुसरे अर्थ समजोंक पुरो, दुसरे दुसरे मॅसेज मेळोवंक पुरो. पूण हर एक पवित्र आत्म्यातावन येता. हे देवाचें उतर कलतेपणी आमी आयकुया. तेसलोनिकांकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, सोम्या जेजू थंय आमकां आसा त्या एकवटाक लागून इतले आमी तुमच्या लागीं विनंती करता आनी प्रार्थून मागता. देवाक मानवून चलचें कशें म्हण आमच्या लागीं तुमी शिकल्यात आनी तेच परी तुमी येदोळ पर्यंत जिवन आयल्यात. तुमी तशें जियेतात खरें, तरी पूण आनिकी
तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आमी तुमच्या लागीं प्रार्थीत आहोत. देवाचे उतार हे देवाचे व्हड उपकार. मोगाच्या भावार आनी भयणीनो, हांगासर देवाचें उतर आमकां सांगता आयच्या दिसा देवाक मानवून कशें चलाचें म्हणून तुमी आमचे तावन शिकल्यात आनी तशें तुमी चलतात. पूण सांपावल सांगता तें पावना. तो कितें मागता गे म्हळ्यार आनीकी तुमची जिणी चड वृद्धी करी जाय म्हणून आमी तुमच्या लागीं प्रार्थीत आहोत. तुमच्या लागीं मागता कितें? तुमची जिणी आनीकी वृद्धी करीचे. तुमची जिणी आनीकी वृद्धी करीचे. सांपावलो 3 फावटी रोमा गेल्लो सुवार्थ प्रकट करूं. पिकनिकाक न्ही, सुवार्थ प्रकट करूं 3 फावटी गेल्लो. आनी ताका तेसोलोनिका म्हळ्यार इल्लेशें मस्त लागशिल्लें, कित्याक ताणें तांकां बाप्तिस्म दिल्लो आनी तांकां क्रिस्तांव केल्लें, क्रिस्ताची वळख तांकां दिल्ली आनी ताणी जियोवची रीत ताका मस्त खोशी दिताली. ते बरेपणी क्रिस्ताक मानवून चलताले, हें खरें. आनी तो थंयसर नातले वेळार, रोमान नातले वेळार, तेसोलोनिका नातले वेळार ताका खबर मेळटाली कितें करता थंयचो लोक. आनी तांकां एक विशय तो सांगता इतलेंच, पुरो बरें करतात तुमी, तुमचें जिवीत बरें आसा, तुमी बरें कर जियेतात. पूण तो म्हणटा तुमचें जिवीत आनीकी वृद्धी जायचें. वृद्धी म्हळ्यार अर्थ घालें. वृद्धी म्हळ्यार चड, हय गी, वृद्धी म्हळ्यार चड. ताका हेब्रे भाशेन रबा म्हणटात. रबा म्हळ्यार मल्टीप्लाय, मस्त जावं दी, मस्त जावं दी. ग्रो इन ऑल एरियाज. तुमचें जिवीत सगळ्यांनी सकळ रितीनी बरोवन येवं दी. चडचें, चड जावचें, विशाल जावचें, वा संख्यान वाडचें, मल्टीप्लाय, चड जावचें. आमचो देव आशिर्वाद दिताना इल्लें इल्लें दिता गे, इल्लें इल्लें दिता गे. तें आमी न्ही गे, आमी इल्लें इल्लें दिवचें. पूण देव कितें दिता? दिताना सगळें आशिर्वाद दिता. आमकां आशिर्वाद देवान दिला गे, दिला गे, मस्त दिला. तातूंत भोव प्रमुख जावन दिल्लें आशिर्वाद खंयचें कळीत आसा तुमकां? उत्पत्ती ग्रंथांत आमकां बऱ्यांतलें बरें बेसांव आशिर्वाद देवान दिला. खंयचें तें? आमी वाचता उत्पत्ती ग्रंथांत 2 बेसांव आमकां पयलेंच दिल्यात. एक, देवान म्हळें आमच्याच सारक्याचे आनी सुरूपायाचे आमी मनशाक रचया. म्हाका आनी तुका देवान ताच्याच सारक्याचे, ताच्याच सुरूपायाचे जावन रचल्यात. हें एक वर्तें बेसांव, वर्तें बेसांव, हय गे. आनी तशेंच दुसरें बेसांव आसा, वाडा आनी चडा, संवसार बरा. म्हळ्यार फळां बरीं जाया आनी वाडा, फळां बरीं जावचें आनी वाडचें. बिंग फ्रुटफूल आनी मल्टीप्लाय. ही 2 बेसांव आमकां हर एकल्याक देवान दिल्यात. पयलें बेसांव खंयचें? आपल्याच सारक्याचे आनी सुरूपायाचे जावन आमकां देवान रचलां. म्हळ्यार आमचें DNA खंयचें? DNA खंयचें आमचें? आमकां DNA बापाचें, हय गे. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. पळया, देवान ताचेंच DNA आमकां दिला. म्हजे बरीच हो पूत, हो धू, हे धू जावंक जाय. पूण आमी थोडे फावटी मांकडां, पेट्या, दुकरां म्हणटा. ते आमी करंगाण गेले. आमी थोडे फावटी मांकडां बरीं करता, हय गे. खंयची खंयची बंद जातीच्या नांवान आपयता. तें DNA आमकां देवान दिवना. देवान दिल्लें DNA ताची झेरॉक्स कॉपी न्ही, तोच ताणेंच ताचेंच स्वरूप आनी सारकें आमकां हर एकल्याक दिलां. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. आतां 1 वर्स जालें न्ही गे, 2024 जालें. जानेवारी आयलें, जानेवारी आतां आज 20 तारीख. पळया, बेगीनच दीस धांवले. कांयपणी तुमच्या जिवितांत वृद्धी जाला गे. फाटल्या वर्सांत हांव आतां जानेवारीक आयल्या उपरांत तुमकां नव्या वर्साक तुमी आराधन केलें न्ही गे.
एक घंटो आराधन त्या आराधने वेळार काही पण चिंतलें की आदल्या वर्सा कितें म्हणी एक सगळ्या वर्सा कांय पण म्हज्या जिवितांत वृद्धी जाल्लें आसा गी म्हणून थोड्याचे इल्ले केस गेल्यात कोणा थोड्याचे इल्ले पोट मुखार येयला BP सटल्या शुगर सटल्या हे वृद्धी नाही ही वृद्धी नाही आमच्या जिवितांत फाटल्या एका वर्सांत आनी आतां कितें वृद्धी जायचे पळया हांगासर कीर्तन 71 वळ 21 कितें सांगता थंयसर दावीद देवाक सांगता तूं म्हजी वडवीक सडय तूं म्हजी वडवीक सडयतलोय आनी परत म्हाका बुजवण दितलोय कितें म्हळें सर्वेस्परा तूं म्हजी वडवीक सडय कितें मागलें दाविदान म्हणा सर्वेस्परा तूं म्हजी कितें वडवीक सडय सारकें की तशें मागचें सारकें गी आमी तशें मागयेत गी देवाचें उतर ताणें मागलां ताणें मागून जालां तशें आमी काल रिपीट करचें मात्र देवा तूं म्हजी वडवीक सडय वडवीक सडय म्हळ्यार कितें वडवीक सडय म्हळ्यार कितें आमकां आमचो गौरव सोडून कोणें आमच्या जिवितांत बरेंपण येवचें खंय जावन आमच्या जिवितांत कितेंय आमी केल्यार ताका रिजल्ट म्हणलें येवचें खंय जावन आतां देवान म्हणटात आतां देवान आमी म्हणटा पूण मागीर वचून म्हज्या पुतान हें केलें म्हजो पुतो कॅनडांत आसा म्हज्या धुवेन हें केलें आमी कितें म्हणचें म्हळ्यार म्हजो पूत स्मार्ट आसा वय म्हज्या पुता जाणवाय आसा वय म्हज्या पुता म्हज्या धुवेक बरें शिकोवंक ताका जाता वय पूण देवान ताचेर आशिर्वाद घाला हे आमी पयलें विसरोंक नजो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया गॉड हॅज ऑनर्ड माय सन्स एफर्ट्स देवान म्हज्या पुताक वडवीक दिल्या ताणें काम केलां वय ताणें काम केल्ल्याक देवान ताका वडवीक दिल्या देखून आमी मागचें देवा म्हज्या कुटुंबाची वडवीक सडय म्हज्या जिविताची वडवीक सडय म्हज्या भुरग्यांची वडवीक सडय कित्याक आमी काम करता बेश्टे आळशी न्ही आमी हर एकलें काम करता आमचे भुरगे बरें करून शिकतात बरें करून काम करतात काम कश्ट काडटात म्हळ्यार एफर्ट्स आसात आमचे तावन जावचे आमी करते आसा आमी न्हिदोन पडोवंक ना आमी आळशी जावंक ना हर एक आमी काम करता पूण ताचे रिजल्ट येता आसतना आमी म्हणूंक जाय देवा तुवें म्हज्या कामाचेर आशिर्वाद घालय देवा तुवें म्हज्या वावराचेर आशिर्वाद घाल गौरव दिलाय मान दिलाय आनी म्हजी वडवीक सडयलाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आतां वृद्धी जायचे म्हळ्यार सांपावलो आमी सगळ्यांनी वृद्धी जायचे म्हळ्यार आमी सडाचे विशाल जायचे वर्ती जायचे वडवीक आमची सडाचे आतां आमी सगळ्या रितीन वाडल्ली आसा गी सगळ्या रितीन वाडल्ली आसा गी भौशा ना आमी थोड्या संगतींनी वाटल्या थोड्या संगतीन आनी की पाटी आसा सांग पुरो जुआंवच्या 3ऱ्या पत्रांत अध्याय 1 वळ 2 थंयसर जुआंव ताच्या पवित्र सभेक बरोवन सांगता तुजी आत्मीक भलायकी बरी आसले बरी तुजी आत्मीक भलायकी बरी आसले बरी तुज्या कुडीची भलायकी आसूं तशेंच सर्व संगतींनी बरेपण लाभो म्हण म्हजें मागणें पळया सांब पावल जावं दी जुआंव जावं दी पेद्रू जावं दी तांच्या पवित्र सभे मागतात कितें मागतात तुमची वडवीक सोडोन दी समयातें तुमची वडवीक सोडोन दी न्ही फकत आत्मीक जावन आर्थीक जावन वा कुडीन हर एक संगतींनी आमी वडवीक देवातां जोडची हर एक संगतींनी आमी वृद्धी जावचें पूण आमचें तें कितें जालां थोडे आत्मीक संगतींनी वाडल्यात पूण आर्थीक परिस्थिती कांय बरी ना पळय गी जायते दिसान आमी पळयता मागण्याक वेचे पूण तांच्या घरच्या खर्चाक पयशे नात आनी थोडे आमी पळयता आर्थीक संगतीन ते राय आर्थीक संगतीनी ते बिल गेट्स जावंक पुरो आनी कोण जावंक पुरो अंबानी जावंक पुरो पूण आर्थीक संगतीनी सक्कड आसा पूण आत्मीक संगतीन येता आसतना ते भिकारी सक्कड आसा तांचे कडेन तांकां जाय जाल्यार एफर्ट करयेत पूण आत्मीक संगतीन येता आसतना ते भिकारी पळया एक आसल्यार एक ना पळय गी पयले फिल्म आयिल्लें एक आसल्यार एक ना अशें मनशां थंय
कोडीची भलायकी आसा जाल्यार आत्म्याची भलायकी ना, आत्म्याची भलायकी आसा जाल्यार ताच्या लागीं अर्थीक भलायकी ना, अर्थीक भलायकी आसा जाल्यार आत्म्याची भलायकी ना. आनी थोड्यांक आत्मीक भलायकी आसा, अर्थीक भलायकी आसा, कुडीची भलायकी आसा, पूण गांवार मान ना, गांवार ताका मर्याद ना. म्हळ्यार ताणें पयशे केल्ले आडवाटेन आनी कितें ताणें केल्लें सकाळां कळीत आसा, आनी अशें एक आसल्यार एक ताच्या लागीं ना. पूण सांग पावलो आमकां सांगता, आमकां देवान रस्ता आसतना एक आशिर्वाद दिला. तें आशिर्वाद जावन आसा तुमी म्हज्या सारक्याचे आनी म्हज्या स्वरुपाचे जावन आसात. एक दुसरें तुमी फळां बरी जायचे, बी फ्रुटफूल अँड मल्टिप्लाय. तुमच्या जिवितांत वृद्धी येवं दी. हे आमी सडावं तूं वाडा आनी सडा म्हळ्यार भुरगीं चड जावं दीत म्हणून तें न्ही, तें आसा अर्थ एकच. पूण आनी एक अर्थ असो म्हळ्यार तुज्या जिवितांत आदल्या वर्सा आसले बरी ह्या वर्सा आसा जाल्यार काले फायदो. आदल्या वर्सा तेंत सकाळीं उठोन ब्रश करणं, ब्रेकफास्ट करणं, घरचें काम करणं, सांजेर आनी कितें करणं, जालें दीस जालो. दुसऱ्या दिसा तेंत, तिसऱ्या एक वर्स तशेंच केलें. कांय तरी म्हज्या जिवितांत कांयपणी नवें जालां गे, कांयपणी नवें येयलां गे, कांयपणी हांवें केलां गे, कांयपणी सेवा इल्ली केल्या गे, खंयसरी हांवें कितेंपणी करूंक गेलां गे, खंयच्यापणी संगतीन हांव मेतेर जालां गे, जावंकूच ना जाल्यार कितें फायदो आमी आसून. देखून आमी हर एका दिसा म्हणले वरी वृद्धी जावंक आसा. वी हॅव टू बी फ्रुटफूल अँड मल्टिप्लाय. आमी वाडाचे आनी सडाचे आमच्या जिवितांत प्रत्येक जावन आमच्याच जिवितांत आमी वाडचें आनी सडचें भोव गरजेचें. आनी एक बेसांव दिल्लें आसा देवान अब्राहमाक सुमार एक 4 रितींची बेसांवां दिल्लीं. 4 रितींची बेसांवां दिल्लीं. कसलीं बेसांवां? अब्राहमा देवान सांगलें, तुजे तावन व्हड पर्जा हांव उपजायतलो. एक तुजे तावन व्हड एक पर्जा हांव उपजायतलो. आनी दुसऱ्यान तुजेर आशिर्वाद हांव घालतलो, तुजेर आशिर्वाद हांव घालतलो. तिसऱ्यान तुजें नांव हांव ह्या पृथ्वेचेर वर्तें करतलो. आनी निमाणें तुमचो आशिर्वाद जातलो. पळया, देवान आशिर्वाद दिवचे मात्र न्ही, ताणें वृद्धी जायचे म्हणचे मात्र न्ही, तुजी व्हडवीक सडायचे म्हणचे मात्र न्ही, तुवेंच आनी एक आशिर्वाद जायचे म्हणटा देव. म्हळ्यार हे बेसांव अब्राहमाक देवान दिल्लें. तर हे बेसांव हो एक वील बरोवन दिला अब्राहमाक. तो तुका आनी म्हाका कसो मेळचो? हेंच बेसांव हांव सांगता, अब्राहमा दिल्लें बेसांव तुका आनी म्हाका हर एकल्या खातीर वांटो आसा. पूण कशें? आमी वाचता देवाचें उतर गलातकारां बरयल्ल्या 3ऱ्या अध्यायान थंयसर म्हळां, जेजू क्रिस्ता मुखांत्र जें कितें अब्राहमाक दिल्लें बेसांव आसा तें आमकांय मेळटा. कित्याक आमी क्रिस्ताची वय जाल्यार अब्राहमाची संतत. आमी क्रिस्ताची वय जाल्यार अब्राहमाची संतत. कित्याक अब्राहम आज ना जावंक पुरो, पूण जेजू हांवें आनी तुवें पातयेवचो जेजू अब्राहमा पयलेंय आसलो. म्हळांगी जेजून म्हळांगी ना, अब्राहमा पयलें हांव आसा. जेजून म्हळां अब्राहमा पयलें हांव आसा. म्हळ्यार अब्राहमा दिल्लें बेसांव तुका आनी म्हाका हर एकल्याक फावो जाता. कित्याक जेजू क्रिस्ताक तूं पातयेताय देखून, जेजू क्रिस्तसो तूं जालाय देखून, जेजू क्रिस्ताची तूं जालाय देखून अब्राहमा दिल्लें बेसांव तुका तें ट्रान्सफर जाता. जो वील अब्राहमाक बरयल्लो तो तुकाय आज लागू जाता. न्ही हांवें म्हणचें अब्राहमा दिल्लें बेसांव तें ताचें तें जालें, जाकोबाक मेळ्ळें, इजाकाक मेळ्ळें, आमकां खंय? गलातकारां बरयल्लें पत्र म्हणटा हें बेसांव तुकाय आसा, तातूंत तुका वांटो आसा. कित्याक तूं क्रिस्तसो जावन आसाय आनी क्रिस्त अब्राहमा पयलें आसलो आनी अब्राहमा बेसांव दिल्लें क्रिस्तान. म्हाका भावांनी भयणी, तर आमी वृद्धी जायची जाल्यार कितें करीचें? आमी कितें पण करीचें न्ही गे. आमी सडाचे जाल्यार आमचे व्हडवीक सडाचे जाल्यार कितें करूंक जाय? पळया तुमी जेजूचे शीस मासली धरूंक गेल्ले. मासली धरूंक गेल्ल्या वेळार सगळी रात ताणें कश्ट काडला, सगळी रात ताणें जाळां घालून सोदून सोदून तांकां कांयच मेळनातल्या वेळार सकाळीच्या वेळार फांत्यार जेजू तांकां थंय दिश्टीक पडटा. पळय गे, तें दिश्टी पडटा. आनी जेजू कितें सांगता तांकां? कितें सांगता? कितें सांगता? कांय सांगना गे. पळोवन सीद फाटी गेलो गे. कालींक सांगलें, कितें सांगलें? आतां तुमची जाळां खंय? उजव्याक देवया. आतां तुमी त्या जाग्यार आसल्यार कितें करतात? वेताय गी ना तूं. आमी सगळी रात हांगा कश्ट काड, कांय मेळनासतना टेन्शनार आसा. आज आमकां कांय मेळोंक ना आनी तूं आतां येवन उजव्याक, आमी उजव्याक दाव्याक मुखार फाटी सगळ्यांनी सोदून जालें. आतां कालें
तरी पूण पेद्रो कितें करता, सोम्या तुज्या उतराचेर पात येवन हांव जाळ घालता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तो कितें म्हणटा, तुज्या उतराचेर हांव पात येवन जाळ घालता. मास्टर मेळ्ळी की ना? मेळ्ळी की ना? मेळ्ळी. कितली मेळ्ळी? कितली मेळ्ळी? हां, तांकां मेजूंक जालें ना, मेजचें सोडया. तांकां ती जाळां वोंडाडूंक जावना. म्हळ्यार तूं केदळ वृद्धी जाताय, देवाच्या उतराचेर तूं जाळ देवयताय. जर तूं देवाच्या उतराचेर पातयेवन मुखार वेताय, हें देवाचें उतर आज हांव सांगता तें, हांव आयकता तें, म्हज्या जिविताक लागू जाता म्हणल्यार पातयेणें तूं मुखार वेताय, खंयचेंय काम करूंक वेताय, तुका थंयसर देवाचें आशिर्वादा खंडी जावन आसात. कित्याक म्हळ्यार हें देवाचें उतर, मनशाचें उतर न्हय. पेद्रो लागीं उलयल्लो कोण? कोण? जेजू क्रिस्त. प्रेज द लॉर्ड. जेजू क्रिस्त पेद्रो लागीं उलयल्लो आनी ताचें हर एक उतर ताणें तो पातयेलो आनी त्या उतराचेर जाळ ताणें देंवयलें आनी ताका वृद्धी मेळ्ळी. तो सडीत ताचें तें सडीत ताका मेळ्ळें. मोगाच्या भवानी भयणी, आज आमचें सिच्युएशन कितेंय आसूं दी, आमचें सिच्युएशन कसलेंय आसूं दी, पण आमी उडास दवरूंक जाय. एजेकियल प्रवादी 37व्या अध्यायांत थंयसर एजेकियल प्रवादीक देव विचारता. थंयसर एक पोट्ट बांय आसली. त्या पोट्ट बांयत जायतीं हाडां आसलीं, मनशांचीं हाडां थंय घाल्लीं. देव ताच्या लागीं विचारता, एजेकियल तूं कितें म्हणटाय, ह्या हाडांक जीव येवंक जाता गे? ते मेल्यांत, कितलीं वर्सां जाल्यां कळीत नात. तीं आसा थंयसर, हाडां मात उरल्यांत, मांस ना, जीव ना, स्वास ना. एजेकियला कितें विचारता, ह्या हाडांक जीव आसा गे, जीव दिवंक जाता गे? एजेकियल म्हणटा, म्हाका कितें गो तूं, तुका वता, म्हज्यान जायना. एजेकियल म्हणटा, म्हज्यान जायना, तूं जाणाय सोम्या. आनी त्या वेळा देव ताका सांगता, फर्माय, प्रवाद कर, तूं प्रवाद कर. कोणाक? ह्या हाडांक प्रवाद कर आनी सांग, ह्या हाडांक मांस येवं दी, त्या मांसाक स्वास येवं दी आनी तो जीव जावं दी. आनी एजेकियल प्रवादी पाटी मुखार पळयना. देवाचें उतर कशें सांगलें त्याच प्रमाणे तो फर्मायता, प्रवाद करता आनी म्हणटा, ह्या हाडांक मांस येवं दी, ह्या मांसांनी शिरो येवं दीत, ह्या शिरांनी रगत वळोवं दी, ह्या रगतांत ह्या कुडींत स्वास येवं दी. आनी त्या घडये त्या हाडांक मांस, रगत, शिरो आनी स्वास आयलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हे कित्याक सांगलें की म्हळ्यार आज आमचें जिवीत थोडे फावटी थोड्या संदर्भांनी थोड्या सिच्युएशनांत थोडे एरियाज आमच्या जिवितांत अशेंच हाडां जावन मेल्यांत, हाडां जावन सुकोन गेल्यांत. जावं पुरो आमचें रिलेशनशीप, जावं पुरो आमच्या कुटुंबाचो संबंद, एकामेकाक उलयनासतना कितलोसो तेंप जाला, जावं पुरो एकामेकाक समाधान नासतना, एकामेकाक संतोशान जियेनासतना कितलोसो तेंप जाला आसतलो. म्हज्या घरांत मागणें ना जावंक पुरो, हांव मागोवंक खुशी व्हरता पूण म्हज्या कुटुंबाची कोणी तयार ना जावंक पुरो, वा आनी कितेंय काम करीचें म्हणून तूं प्रयत्न करताय तें जायत्या तेंपात जात येना, कितलें प्रयत्न केल्यार जात येना. दीज आर द डेड सिच्युएशन्स, ड्राय सिच्युएशन्स. मेल्यांत ह्यो संगती मेल्यांत तुज्या जिवितांत, त्यो परत्यान जीव जातात गे, परत्यान जीव जातात गे. कितें म्हणटात? परत्यान जीव जातात गे, जातात गे. देवाचें उतर म्हणटा, फर्माय, सांग देवाचें उतर घे आनी सांग ह्या सिच्युएशनाचेर, असले सिच्युएशनात देवाचें उतर सांग, उसार सांग आनी थंयसर जीव जातलो, जीव मेळटलो. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. तर मोगाच्या भवानी भयणी, आज आमी समर्पण दिवन मागया, तुमच्या जिवितांत खंयची एरिया ती येदोळसून मेल्या, खंयची गी एक एरिया तुमी आनी थंयसर वचोंक तुमकां नाका. जावं पुरो तुमचे एकामेकाचे संबंद, काजारी जिवीत, वा तुमी बरें कामाचे सोदनेर आसल्यार तें मेळनासतना निराशेंत आसात, वा तुमकां भलायकी सबार काळात हांव कितले फावटी कितले प्रयत्न केल्यार कितें केल्यार समाज जात येना. दीज आर द सिच्युएशन्स, डेड सिच्युएशन्स. ती सिच्युएशनां त्या हाडां बरी मेल्यांत आनी थंयसर देवाची सकत वळोवंक जाय, देवाच्या उतराची सकत वळोवंक जाय. आनी तुमच्या घरांत देवाच्या उतराची सकत प्रवेश जाल्ल्या दिसा थंयसर वृद्धी जाता, थंयसर व्हडवीक तुमची वाडटा. एक घडी बरो आमी दिंबेर पडया. सगळ्या मुखार आमी आसा. कोणाक मुखार येवंक जाता जाल्यार मुखार या, सक्रामेंतां मुखार या, कोणाक जाय देकर मुखार या. ह्या वेळा खंयच्या संगतींनी देवाच्या उतराची सकत प्रवेश घेवंक जाय,
खंयच्या सिच्युएशनात तुमच्या जिवितांत ताची सगळं प्रवेश घेवंक जाय. खंयसर जेजून आपडोवंक जाय, खंयसर जेजूच्या वतर पावोवंक जाय. खंयच्या काळोखी तुमच्या जिविताच्या काळोखी जाग्यांनी देवाचें उतर पावोवंक जाय. सोम्या लागीं उसारण सांगा ही गरज. सोम्या लागीं ह्या वेळा आमी मागया. देवाच्या पवित्र आत्म्याक आमी आमच्या मुखार ह्या वेळा आपयत आसतना, ताचो अभिषेक आमी घेता आसतना देवाच्या पवित्र आत्म्याच्या बळान ह्या घडये सर्व संकली तुटोवन पडच्याक, सर्व काळोख आमचे तान पयस जावच्याक आमी मागया. हें गीत आमी गावया पवित्र आत्म्याक. पावन आत्मा रे, प्रिय पावन आत्मा रे. पावनात्मा रे, प्रिय पावनात्मा रे, ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಇಳಿದು ಬನ್ನಿ, ಬೇಗ ಬನ್ನಿ ನಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲಿ. ಸೀನಾಯಿ ಬೆಟ್ಟದಲ್ಲಿ ಇಳಿದು ಬಂದವರೇ, आमचे ते प्रवेश के पवित्र तुझे दैविक सकत या वेळा आमचे ते बळवून येऊन ते पवित्र तुझे दैविक सकत या वेळा पवित्र जाऊन आमचे ते देवाला येऊन ತೀರಿಸಬನ್ನಿ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. ಆತ್ಮದ ತೀರಿಸಬನ್ನಿ ನಮ್ಮ ಹೃದಯದಲ್ಲಿ. सोम्या कमी पडवया, सक्रमेता कमी पडवया. पावना माझ्या दिस समय लागल्या या कोटकरा बरी देवा कमी उला मारिया. सोम्या आमची का कोटकर म्हणा काळजा तावन जे सुकला मारा. दाविदाच्या पुतावची का कोटकर या दिसा ह्या घडये तुझ्या विश्वास सोम्या तुझ्या बरवस्त दवरता सोम्या. तू समज सडवणदार म्हणून ओळखून घेता सोम्या. तुझे मात्र आराधन करता सोम्या. तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या दिसा आमच्या ते प्रवेश घेऊन दे. तुझा पवित्र आत्मा आमच्या घरात, आमच्या कुटुंबात, आमच्या काळजात प्रवेश घेऊन दे सोम्या. तुझे दैविक सगळं ह्या वेळा हांगासराच्या हर एकाच्या देवाला येऊन दे सोम्या. काही सदांचे मडवीक उणी झाल्या, काही सदांचे बरे पण उणे झाला, काही सदांच्या जीवितांत किती उणेपण आसा सोम्या ते सगळे भरती करून दे. तुझे दैविक सगळं ह्या वेळा देवाला येऊन दे सोम्या. तुझे दैविक सगळं ह्या वेळा हर एकाच्या देवाला येऊन दे. ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸಿರಿ. ಲೋಕದ ಶಕ್ತಿಯ ಎದುರಿಸಿ ಗೆಲ್ಲಲು ನಮ್ಮಲ್ಲಿ ವಾಸಿಸಿರಿ. हालेलुया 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 हालेलुया. वाढल्या सोयीची स्तुती करा. तुमच्या सध्या वेळा बघता असताना सोयीची स्तुती करा. वाढल्या ताळ्यात गाऊया आणि देवाची स्तुती करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. Praise you Jesus, praise you Lord, praise you Jesus, praise you Jesus. Thank you Jesus. आराधना Jesus, महिमा Jesus, भगलाप Jesus, महिमा Jesus, आराधना Jesus, आराधना Jesus. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. Touch them, heal Jesus. Let your spirit come upon them Jesus. तुझी पवित्र सगत दैविक सगत ह्या वेळा त्यांच्या ते देवाला येऊन दे जेसू. तुझी सगत त्यांच्या ते देवाला येऊन दे. तुझा पवित्र आत्मा त्यांच्या ते प्रवेश घेऊन दे. त्यांच्या कुटुंबात, त्यांच्या काळजात, त्यांच्या मरात, त्यांच्या घरात, त्यांच्या बर्यातही, त्यांच्या युवासनातही, त्यांच्या कामाच्या देवाला येऊन दे सोम्या. तुझे पवित्र आत्मा प्रवेश घेऊन दे हर एकल्याच्या घरात. आज हांगासर जायते कुटुंब आसात तुझ्या त्यांच्या घरात तुझे पवित्र नाव काढून ते पाठी करतात. तुझ्या पवित्र नावाचेर विश्वास पाठी करतात. तुझ्या पवित्र नाव उला मारून ते पाठी करतात. त्यांच्या घरात जाऊन पुरो आईच्या दिसा मागणे ना मागणे मोडे झाला. मागण्यातही चढ आसक्त ना दुसऱ्या सर्व संगतीने आसक्त असून तुझ्या उतर वासूक आसक्त उणी झाल्या सोम्या. त्यांच्या घरात आईच्या दिसा प्रवेश घे. तुझा पवित्र आत्मा त्यांच्या घरात प्रवेश घेऊन दे. हांगासर कोणातही
गोडीची लांब काळाची पिडा आसा लांब काळात कष्ट ते आसात स्वामी आजेजो तूं सोदून आयलोय त्या गोडकाराक त्या पिडेवंताक तूं सोदून आयलोय हांव तुजे पासून आज सावण तुवें ताका दाखोवन दिली ताणें तुका आपोवंक ना ताणें तुका आपोवन गुणकार पडोवंक ना पूण त्या तळ्या लागीं तो पडोन आसलेल्या वेळार समया ताका सोदून गेलोय आनी तुजी पदवी तुजी महिमा ताका दाखयली ह्या वेळार समया तुज्या पवित्र हातांनी हांगासरच्या हर एकल्याक आपड जेजू हर एकल्या थंय तुजी विशेष देणी तुजी कृपा तांचे थंय वाडोवन येवं दी जेजू तुजे पवित्र आत्म्याचे तुज्या पवित्र आत्म्याचे फळां तांचे थंय आयचे दिसाक दिसोन येवं दी जेजू अर्गा जेजू हालेलुया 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 वटल्या समेची स्तुती करा हालेलुया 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 अर्गा जेजू Glory, glory, glory. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Harga Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Lord. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Harga Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. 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 समेचे आशीर्वाद जोडूंक आमी आयती जमया हे वेळा तुमच्या लागीं एक रिक्वेस्ट कितें म्हळ्यार तुमच्या मागण्याचो फळ जावन आयच्या दिसा कोणा एकल्याक जेजूचे आशीर्वाद मागोवंक आशिल्लो जाल्यार जावंक पुरो कोण पिडेंत आसात वा दुसऱ्या धर्माची कोण आसात तुमच्या लागीं मागोवंक सांगलां ह्या वेळा मागा न्ही फकत आमी जेजूचो आशिर्वाद जोडचो बगर आयचे दिसा कोणें तुमच्या लागीं मागोवंक सांगलां जाल्यार ह्या घडये तुमच्या मागण्याचो फळ जावन जेजूचे आशिर्वाद तांचेरय पडोवन दी म्हूण मागया हे देवडा सक्रामेंत हा Voda sacramenta sastang naman karuya purvilya daru pabodla nomyoriti adarya selvan vicha askat vishya प्रार्थुया मोमगाळ बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या कष्टा मरणाचो उडास तुवें आमकां ह्या पवित्र सक्रामेंतांत तुवें सोडलाय जो कोण तुजें उतर आयकता तुजें नांव उसारून सांगता आनी तुजे मुखार दिंबेर पडता हर एकल्याक तांची वडवीक तूं चडयताय तांची वृद्धी करताय ह्या घडये मागता आमी हांगासर आसच्या तुज्या मुखार आसच्या तुजें नांव वळखून आयिल्ल्या तुजें नांव उसारून सांगच्या हर एका भावाक हर एका भयणेक सुमया जेजू तुज्या पवित्र हातांनी तांकां तेलाय तांकां नितळ कर मदीक आनी कुडीक समाधान दी आनी त्याच बराबर तांच्या वावरांत सदां काळ तुजें आशिर्वाद आसूं दीत तांच्या जाग्याचेर तांच्या कुटुंबाचेर तांच्या घराचेर तांणी करच्या सर्व वावराचेर तुजो सांगात तांकां सदांच मेळों दी तुजो पवित्र आत्मा तांच्या घरांत सदांच वस्ती करूं आनी अशें तुज्या मुखार ती दिंबेर पडोवन मागता आसतना तांची मागणी आयक आनी तांकां सर्व कृपेन भर हें आमी मागता जो जियेतान रास करता ससनाच्या ससनाक आमेन.
ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪ್ರೀತಿಯ ಸಂತರಾದ ಪವಾಡ ಪುರುಷ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪೂಜಾ ಅವಶೇಷದ ಮಹೋತ್ಸವವನ್ನು ಫೆಬ್ರವರಿ ತಿಂಗಳ 15ನೇ ತಾರೀಕು ಶನಿವಾರದಂದು ಅತ್ಯಂತ ಸಂಭ್ರಮದಿಂದ ಮಲೆನಾಡಿನ ತಪ್ಪಲಿನಲ್ಲಿರುವ ಕೆರೆಕಟ್ಟೆಯ ಸಂತ ಅಂತೋನಿಯವರ ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದಲ್ಲಿ ಆಚರಿಸಲಿದ್ದೇವೆ. ಅಂದು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ 10:30ಕ್ಕೆ ಕೊಂಕಣಿ ಭಾಷೆಯಲ್ಲಿ ಹಬ್ಬದ ಸಾಂಭ್ರಮಿಕ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಪರಮಪೂಜ್ಯ ಜೆರಾಲ್ಡ್ ಐಸಕ್ ಲೋಬೋ ಧರ್ಮಾಧ್ಯಕ್ಷರು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಇವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಸಂಜೆ 4 ಗಂಟೆಗೆ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಪರಮಪ್ರಸಾದದ ಆರಾಧನೆ ಹಾಗೂ ದಿವ್ಯ ಬಲಿಪೂಜೆಯನ್ನು ಶಿವಮೊಗ್ಗ ಧರ್ಮಕ್ಷೇತ್ರ ಗುರುಶ್ರೇಷ್ಠರಾದ ಅತಿ ವಂದನೀಯ ಸ್ಟಾನಿ ಡಿಸೋಜರ್ ಅವರು ಅರ್ಪಿಸಲಿದ್ದಾರೆ. ಭಕ್ತಾದಿಗಳಿಗೆ ಅಂದು ಮಧ್ಯಾಹ್ನದ ಊಟದ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಇರುತ್ತದೆ. ಬನ್ನಿ, ಜುಬಿಲಿ ವರ್ಷದಲ್ಲಿ ಸಂತರ ಪುಣ್ಯ ಸ್ಥಳವನ್ನು ಭೇಟಿ ಮಾಡಿ ಸಂತರ ಮಧ್ಯಸ್ಥಿಕೆಯಲ್ಲಿ ಪ್ರಾರ್ಥಿಸಿ ವರಧಾರೆಯನ್ನು ಬೇಡಿ ಪಡೆದುಕೊಳ್ಳಿ.